Praise the Lord. जेजू सांगता भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा तें उतर म्हज्या मत्तेंत आनी तकलेन म्हज्या काळजांत सारकें रोमलां हांव खंयच्याय भियाना हांव वेकल चलोवन वयतासतना हांव आनी म्हजी बायल एक्सिडेंट जावन पांच फावटी आमकां एक्सिडेंट जावन पांच फावटी आमी पडलां आनी पांच फावटी आमी हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लें हांव म्हाका आसरो आनी धैर्य देवाचेर मरोंक केन्ना आसा म्हणून हांव बिलकूल भियाना केन्ना देवा निर्मिला तेन्ना हांव मरतां बायलेन केन्ना सांगचें लोव चलय लोव चलय लोव जाल्यार तूं बैलांगाचेर ये हाजेर काला येताय ही सुपर एक्सप्रेस म्हणून तुका गुत्त न्हय ही गाडी स्लो आसना तुका बसोंक आसल्यार बस नाजाल्यार बैलांगाडेर ये ते आतां बसोंकूच भियाता पांच पटी एक्सिडेंट जातात खंय मोरान गे म्हणून मोरोंक हांवें सांगल्यार टायम येयल्यार मात मरतात नाजाल्यार बिलकूल मरनात जेजून सांगना न्हय हांव सदांच तुज्या अखेर पर्यंत तुज्या सांगात आसा म्हज्या बँक आल्याचें देखून आमी केन्नाय भिवन वचो जेजूचेर भरोसो दवरीचे तो जावन आसा आमचो रचनार आमचो सोडवणदार तोच आमचो सर्वस्व आमचो जीव आनी जीवन पूण ताचेर आमी संपूर्ण भरोसो दवरल्यार आमकां खंयच्यान ती उणें ना प्रेज द लॉर्ड आमेन.